परत एकदा बाय पल्लवीक निवडून हाडपा खातीर तो त्याच पोटतिडकीन काम करता. अशा देश प्रथम ह्या भावनेंतले आमी आसात. आमच्या खातीर हो देश प्रथम आसा, द्वितीय पार्टी आसा, आमी तृतीय आसा. आमकां आमी 3 नंबरच्या स्थानाचेर म्हणटा, कारण आमकां स्वार्थ ना. ह्या राजकारणांतल्यान आमकां पयशे नाका, ह्या राजकारणांतल्यान आमकां लोकसेवा जाय. आनी म्हणून म्हणजे लोकांचें भलें जावचें, लोकांचें कल्याण जावचें, सगळ्यो योजना केंद्रांतल्यो आनी राज्यांतल्यो योजना ज्यो आसा ह्यो लोकां पर्यंत पावच्यो. आनी फुडलीं 5 वर्सां मोदीजी केंद्रांत प्रधानमंत्री जावचे, देश कितलो वयर पावतलो तो जालोच, पण आमी म्हणटा की आज 25 कोटी लोकांचो गरिबींतल्यान वयर काडपाचें काम कोणी केलां? मोदीजीन केलां. युवा शक्ती, किसान शक्ती, नारी शक्ती आनी गरीब कल्याण ह्या 4 चाकाचेर गोंयची आनी देशाची तुमी प्रगती कशी बरी जाल्या ती तुमी सगळ्यांनी पळयल्या. तातूंतल्यान हे आमी हे जे मंडप आसा हे तुमकां आमी करून दितली. Thank you.